Office of Video Control, Presiding Officer declared that Srimati Pradnya Awas alias Gautam Kamath elected unopposed as Sarpanch of Village Panchayat Khala. आज कोल्हा पंचायतचे नवनिर्वाचित सरपंच बाई प्रज्ञा गौतम कामत एका आताच बिनविरोध सरपंच म्हणून निवड झाल्याबद्दल तिचे अभिनंदन करताच त्याचबरोबर सगळे पंच जे असतात ते अख्खे पंच सगळ्यांचे त्यांनी शाबासकी येता पूर्वी येता की त्याच्या विरुद्ध कोणीच फॉर्म न भरता म्हणटा अशें सगळ्यांनी बिनविरोध ती निवड जाल्ली आसा। आज कोल्हा पंचायतीचे सगळे आमचे आजूबाजू सरपंच असतात सगळ्यांनी एक मताने पहिलीपासून ते आतापर्यंत की एक संघ राहून कोल्हा पंचायतीची उदरगत करपाची आमचे आदरणीय आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत असतले पक्षाचे अध्यक्ष असतले आमचे तसेच सगळ्यांचे म्हणजे भाजपा सपोर्टेड पंचायत असले कारणाने सरकाराचो तेको आणि आधार घेऊनच हे कार्य चालू असता आणि प्रत्येक पंचायत जे आज 3 वर्षाच्या कार्यकाळा भितर जे सरपंच जाऊन गेले प्रत्येकाने आपल्या आपल्या कार्यकाळामध्ये व्यवस्थित काम केले आणि ज्याने आपली मुदत संपले उपरांत ते अंडरस्टँडिंग असली कारणाने जे आपले हे करून दुसऱ्याक रिकामी करून कोणाचेरच काही हावे दावे नसताना म्हणटा अशें आपले दुसऱ्याक म्हळ्यार रिजायन जावन हे दिल्ले आसा म्हणजे एक बरी परंपरा कायम केल्ली आसा की कोणाचेरच एनसीएम न हाडटा काहीच हे करत नसताना आयज बाई प्रज्ञा कामत सरपंच जाल्ले आसा आणि सगळ्यांनी एक संघ राहून आज प्रत्येक सरपंचान असेच काम केले आसा की जरी सरपंच पद जरी तेमी जर हाती घेतले जाल्यार सुद्धा बाकीचे वांगडी पंच असतात त्यांना बरोबर घेऊन त्यांना कॉन्फिडन्सा घेऊन जे कोल्हा पंचायतीची उदरगत आज परत करी दिल्ली आसात आणि म्हाका आज आसा हेजे फुडें सुद्धा बाई प्रज्ञा एक बऱ्यापैकी एक्टिव्ह पहिल्याच पावटी पंच मेंबर खरे पण एक बरे काम करपाची पद्दत आसा ताका त्याच्या फाटल्यान गौतम आमची कामात सदीच असता आणि एकाय शेतकऱ्याविषयी किंवा बाकी सगळ्या पंचायती विषयी अनेक बारीकसाणी सगळे स्टडी आसा बाकी सगळे अनुभवी पंच असतात आदले सरपंच बाबू असतलो आदले सरपंच अजय असतलो आदले सरपंच बाब कृष्ण असतले बाई प्रियंका असतले हे सगळे अनुभवी लोक असतात सगळ्यांक ते बरोबर राहून मंडळाचे अध्यक्ष आमचे पंच असतात सगळ्यांचे म्हणजे सगळ्यांक विश्वासाक घेऊन म्हणटा अशें आज कोल्हा पंचायतीची आनीक उदरगत जातली अशें आज म्हणटा आनीक पावटी बाई प्रज्ञा कामतेक हांव शुभेच्छा दिता तुजी कार्यकिर्दी भितर बरें जावचें भरभराट जावची आनी पंचायतीची आनीकय प्रगती जावची। निवड जाल्ली आसा प्रज्ञा गौतम कामत हांकां अभिनंदन। कोल्हा पंचायतीचे पंच ते सरपंच ह्या हातून तेणे जो वावर केल्लो आसा म्हणून तांकां आज हे सरपंच म्हणून पद फावो जाल्लें आसा। म्हाका विश्वास आसा की तेंचे बाकीचे पंच वांगडी जितले आसात तेंचे सगळ्यांक बरोबर घेवन विश्वासान घेवन ते काम करतले। त्याच बरोबर ते आमचे एक मंडळाचे ऑफिस बेरर आसा म्हणून चडांत चड देव बरें कर म्हणटा भारतीय जनता पार्टीचे ह्या पंचायतीक आमचो हे आसा सगळे पंच जावन सगळे आमचे आसात। येणाऱ्या काळात ज्यो ज्यो येवजणी आसात सरकाराच्या म्हणा सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या म्हणा सगळ्यो येवजणी ह्या पंचायतीन राबयतले। गौतम आमचो एक्टिव्ह हातून शेतकी हातून एक्टिव्ह कार्यकर्तो म्हणून काम करता तेजे माध्यमांतल्यान किंवा प्रज्ञाच्या माध्यमांतल्यान ज्यो ज्यो बेनिफीट आसा ह्या कोल्हा पंचायतीच्या लोकांक ते मेळून दितले आणि आशा आसा की तेजे काळात भरभराटीचे दीस येतले ह्या पंचायतीची अपेक्षा दवरता आणि तांकां एक परत एकदां उर्वरित परत दिता। कोल्हा पंचायतीचो जो नेक्स्ट टर्म आशिल्लो आमचो प्रज्ञा कामत हांकां आयज सरपंच म्हणून डिक्लेअर केल्लो आसा। सो आमचे मदीं आसा पक्षाचे उपाध्यक्ष तशेंच आदले उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकर, साऊथ गोवाचे अध्यक्ष प्रभाकर,
तशेंच आदली सरपंच प्रियंका, बाबू, बाकी गौतम कामत, अजय, बाकी कृपेश आमच्या मंडळाचे अध्यक्ष आणि सगळे गांवचे आणि प्रज्ञांची सगळी फॅमिली. सगळ्यांक पयले सुवातेर प्रज्ञांक खोरे बी दिता. पंच म्हणून आमचे मदीं आसतना एक एक्टीव म्हणून काम करपी. तशेंच तांचे मिस्टर जे आसा साहेबान सांगलें तशें की एक्टिवली शेतकी कामात ते खूब वर्सां एक्टीव आसा आनी त्या कारणान पंचाचे पेक्षा ताका चड अनुभव आसा आनी तो ते करून घेतलो, हातूंत कांय दुबाव ना. आनी सगळे पंच आमी एकठांय आसा आनी बरोबर रावन काम करता. सरान सांगलें ते भशेन ज्या ज्या टर्माक तांचो टर्म आसा तो वेवस्थीतपणे सगळ्यांक मेळटलो. आनी आयज प्रज्ञाक हे 2-4 महिने पावसाचे जरी असले जाल्यार सगळे कितें काम करपाची प्रपोजलां तें करून घेवपाचें ताका थोडो टायम मेळटलो आनी ताजे पिरियडा भितर जी उरलेलीं कामां आसा ती आमी मार्गी लायतले. परत एकदां सगळे तुमकां परबी दिता. गोंय राज्याचे माजी BJP पार्टीचे उपाध्यक्ष बाबू कवळेकर, आमचे पयलींचे आमदार आनी उपमुख्यमंत्री, त्या बरोबर पार्टीचे बेरर प्रभाकर, आमचे सगळे पंच सरपंच माजी हांगा जमले सगळे उपस्थित. पयले सुवातेर हांव आमच्या प्रज्ञाक अभिनंदन करता की आमी जेन्ना पंचायत घडली त्या टायमाचेर बाबू कवळेकराच्या अंडर आमी पंचायत घडिल्ली आसा आनी आमची 9 पंच आसात आनी 9 पंचांचे आमी 7 पंच आमी भारतीय जनता पक्षा बरोबर आसात आनी 2 पक्ष असे इंडिपेंडंट आसात जावं भायर आसात पूण आमचे बरोबर आसात. आमी पंचायत म्हणून जेन्ना चलयतात तेन्ना आमी 9 पंच एक आसात आनी आज हांव खरें सांगता की आज जे सरपंच जाला ते 9 पंचांनी केल्ले आसा आनी 9 पंच आज आमी हांगा उपस्थित जाले. आज कांय कारणां खातीर थोडेशे पंच खंय गेल्यात. आमची डेप्युटी सरपंच आसा तेगेली कोण तरी बरें ना म्हणून ते हॉस्पिटलांत गेले जावं आनी 2 पंच आसले तांकांय मातशें कितें तरी काम जालें. आनीक आमी बाबू कवळेकराच्या मार्गदर्शनाक सगळी ही पंचायत आमी चलयतात. आनीक आतां हे 4थी सरपंच कसलीच कटकट नासतना कोणाक देंव म्हूण नासतना आमचे वेवस्थीत चलता आनी हाजे फुडें बी चलतलें आनी हाजे फुडें बी खूब आमकां हें आयलें कितें अभिश आयलें की अशें करया तशें करया पूण एकूय पंच तें आयकलें ना. आनी आमी ठाम आसात. आमचो पुराय विश्वास बाबू कवळेकराचेर आसा. आमची जी कामां आसात, आमच्यो फायली ज्यो फुडें गेल्ल्यो आसात आनी आमकां गॅरंटी आसा की तो त्यो फायली सगळी पास करून हाडटलो. कित्याक आमची पयली तुमी ही बिल्डींग कितली वर्सां जाली इनकम्प्लीट आसली त्याची काम चालने लागलें आसा आनी खंय खंय काम चालू जाल्लें आसा. तुगेलें लायटीचें काम चालू जाल्लें आसा. फुडें आमगे हॉट मिक्साचें काम चालू जातलें. ही सगळी ताजी टायमाचेर जी प्रपोजल घाली ती सगळी आतां येणाऱ्या काळाक आमकां ती दिश्टी पडटली. एक्चुअली ते हॉट मिक्स आमच्या जावपा आशिल्लो स्टार्ट पूण आमी तो मुद्दम दवरलो कित्याक हांगा डिगींग करता सगळे लायटीचे केबल आनी ते परत ते रस्तो फोडटले म्हणून ते परत पेंडींग दवरले आनी त्या फुडली काळाक त्या सगळी कामां जी पयलीं जी पैकी घाल्ली ती सगळी कामां परत आतां स्टार्ट जावपा आसा. नाजाल्यार आमी कोणें दाखोवचें की बाबा आपणी हें प्रपोजल घाला जावं आपणी हें स्टार्टींग साकून आपूण हें प्रपोजल घालून आपूण हें पास करून हाडटलो अशें हें डिक्लेअर केलें कोणूच करना. जी पयलीं जी कामां घाल्ली ती टेंडरां भारतीय जनता पक्षाच्या अंडर ही पंचायत आसा. भारतीय जनता पक्षाक ही पंचायत सपोर्ट करता आनी म्हणून माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक खबर आसा खोला पंचायत ही भारतीय जनता पक्षाची आनी खंयचे लोक आसा ते भारतीय जनता पक्षाचे लोक आसा म्हणटा खबर आसा. तातूंतल्यान तो काम करता. मोदी मागीर कोणी तरी पोस्टमॅन स्ट्रे घेवं आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. जी घराची जी OBC घरां खातीर जावं आनी कसल्या घरा खातीर जे पयशे मेळटात ते भारतीय जनता पक्ष लोकांक दिता. कोणाच्या बाबाचे जावं कोणाचे स्वताचे जावं कोण तरी जोडून हाडून आपण स्वता जोडून हाडून लोकांक दिना. भारतीय जनता पक्ष गोंयांत राज करता आनी त्या लोकांक खबर आसा की मोदी कोणीय समज तर आसलो, मोदी मिडल मन कोणी तरी आसलो जाल्यार हे लोकांक जे पयशे पावतात ते भारतीय जनता पक्षाच्या लोकांक पयशे पावतात हे सरकाराक खबर आसा. आनी त्या दृश्टींतल्यान जे खोलांचे पळय विकास करता, खोलांचे पळय कितें लोकांक गोर गरिबांचे कितें स्किमी मेळटात जावं पयशे मेळटात ते ह्या संदर्भांतल्यान हे मेळटात. आनी बाबू कवळेकरान केन्नाच कोणाचो अपोज केलो ना. ताणें सिमोन सांगला की जे लोकां खातीर कोण कोण मोदी ट्राय करता, कोण तरी आमदार व्हरता फायली जावं आनी कोणी पंच व्हरता कोण सरपंच व्हरता तांगेले टोटल फायली क्लियर जावपा जाय. ज्यो आमदारा मार्फत मेळूं ना पंचा मार्फत मेळूं ना सरपंचा मार्फत मेळूं ताका कसलोच हातूंत संबंद ना. ताका खबर आसा की खंयचे लोक सगळे आमचे आसात. भारतीय जनता पक्षाचो सरकार वयर आसा. भारतीय जनता पक्षाचे सगळी पंचायत मंडळ आसा. भारतीय जनता पार्टीचे सगळे लोक आसात. त्या लोकांक बेनिफीट मेळूं दी. ओल्या बरोबर सुक्या बी लासता, सुक्या बरोबर ओल्या बी लासता तांकांय थोड्यांक मेळूं दी. कांय प्रॉब्लेम ना आमकां. पूण आमी भारतीय जनता पक्षा बरोबर आसात आनी भारतीय जनता पक्षा बरोबर फुडें बी आसतले आनी ह्या पंचायतीचे उदरगत करपा खातीर तांचो सगळ्यांचो आमी आशिर्वाद घेवन आमी प्रज्ञा कामत आज सरपंच जाल्यात.
तांचे पयलीं सगळ्यां पयलीं हांव अभिनंदन करता. ह्या वेळार आमचे भारतीय जनता पक्षाचे उपाध्यक्ष आनी त्याच बरोबर माजी मंत्री बोमाळेकर बाबू कवळेकर, ते सगळे पंच सदस्य प्रभाकर गांवकर आनी सगळे पंच सदस्य आनी गांवचे सगळे लोक आयल्यात. 5 नंबर वॉर्ड हो एक सोदनी मतदारसंघाचो वॉर्ड आनी ह्या वॉर्डांतल्यान निवडून आयिल्लो प्रत्येक पंच हो सरपंच जाला आनी ती परंपरा प्रज्ञा कामतीन आज आपणायल्या. पण ज्या प्रश्न आज 5 वर्साच्या पिरियडाक सगळ्यांनी जरी सरपंच पदाचे वांटून जरी घेतले तरी काम हे सुव्यवस्थीत जाता हें सांगपाक म्हाका अभिमान दिसता. कारण त्या वॉर्डाचो हांव वोटर. आनीक प्रज्ञा कामत जेन्ना पंच जाली नवीच पंच जाली, पूण तिच्या कामाचो आवेग आनी हें पळयत जाल्यार प्रज्ञान जे कामां केल्यात तेजी एक सूची तयार करता वेगळे आनी टायम लागतलो त्या खातीर. आनी फुडेंय तुका फुडाराक अशीच काम करपाची इच्छा आनी सगळ्या पंचांनी तुमकां स्फूर्ती दिवची. आनीक भारतीय जनता पक्षाचे सरकार तुमकां सपोर्ट करतले अशी हांव अपेक्षा करता आनी परत अभिनंदन करता. देव बरें करूं. या मोठ्या उमेदीच्या दिसाक आयज आमच्या मदीं अशा आमचे भारतीय जनता पक्षाचे उपाध्यक्ष ह्या वेळार कित्याक उपस्थित आसात तर आयज बाय प्रज्ञा कामत हांगा बिनविरोधांची पहिले निवड सरपंच पदी निवड जाल्ल्या बद्दल तांकां हांव हार्दिक शुभेच्छा दिता. आनी ह्या वेळार तांचे फुडें जे कार्य तांचें आसा तेच्या हातून घडपाचें आसा त्या कार्याक ताका यश सदां मेळटलें आनी तेजे बद्दल ती कॅपेबिलिटी आसा. आनी तेणें ते पंच आनी सरपंच हितून जो पळय जो तेंचो काळ चल्लो आसा तातूंत तेणें दाखयल्लें आसा की आपूण कशें काम करूं शकता. आनी बाब गौतम कामत तांचे मिस्टर आसात ते तांकां सदांच तेंचे फाटल्यान आसा आनी ते काम घडोवन हाडटले आनी सरपंच पंचायतीक बरें एक प्रगती जावपा खातीर तांचें सदांच योगदान आसतलें. ह्या खातीर तांचें देव बरें करूं म्हणटा आनी फुडले वाटतले तुमकां शुभेच्छा दिता. आयच्या बऱ्याच दिसा आमचे मदीं आसा आदले मुख्यमंत्री बाबू कवळेकर बिनविरोध सरपंच जाल्ले आसा. हांव तांकां म्हाजे वतीन मंडळा तर्फे अभिनंदन म्हणटा. आनी दोगूय कलीग जाल्या प्रमाणे दोगांची टक्कर आसा की कोण चड फुडें वयता फाटीं वयता. बट बरें दिसता दोगूय काम एका बरोबर सगळें पंचायत सगळें काम करता. एक कॉम्पिटिशन आसता. सगळे पंच आपले तरेन आपआपलें काम घेवन मुखार वता आनी प्रज्ञा कामत फुडें एक प्रगती अशी म्हूण मान करून आपली तयारी दवरची. देव बरें करता. आज एक खूप मोठो दीस आसा. कारण हांव इतल्या खातीर म्हणटा की आयच्या दिसाक म्हजेर एक बरी जबाबदारी अशी पडली. म्हजी गांवची कितें तरी उदरगत करपा खातीर म्हाका म्हज्या पंच वांगड्यांनी 9 हांव धरून 9 सगळ्यांनी म्हाका एक म्हजेर विश्वास दवरून म्हाका आज सरपंचाच्या खुर्चेर बसयल्लो आसा. ताजे खातीर हांव तांचे सगळ्यांचे मना काळजांतल्यान उपकार मानता. तांणी जो म्हजेर विश्वास दाखयला तो विश्वास हांव असोच टिकोवन दवरतलें आनी ही जबाबदारी हांव बरे भशेन पार पाडटलें. तशेंच आमचे मार्गदर्शक आनी सदांच आमचे फाटल्यान खंबीरपणे उबे रावतात ते म्हणजे आमचे सर श्री बाबू कवळेकर. तांणी आमचे खातीर आमच्या पंचायती खातीर आतांच न्ही तर ते खुबशीं वर्सां जालीं ते आमच्या पंचायती फाटल्यान सदांच उबे आसात. प्रत्येक कामाक आमकां तांचो हातभार आसता आनी तांचे अशेंच सहकार्य आमकां सदांच मेळचें अशें हांव तांचे कडेन मागता. आमची पंचायत जी आसा ती बीजेपी पंचायत आशिल्ले कारणान आमचे सरकारूय बी बीजेपी आसा. ताजे लागून आमची कामां जी आसात ती खूब फास्ट चालीक लागतली अशें हांव मानता. आनी ती थोडी जी आमची कामां आसात ती बरे भशेन आमची चल्ल्यात. थोडी कामां कंप्लीट जाल्यात, थोडी कंप्लीट जावची आसा. ती कामां हांव बेगीन कंप्लीट करून घेतले अशें हांव तुमकां अशें हांव तुमकां एक आश्वासन दिता. आमचे मदीं आज आसात साऊथ गोवाचे अध्यक्ष बीजेपीचे अध्यक्ष श्री प्रभाकर गांवकर. हांगचे हांव मना काळजांतल्यान उपकार मानता. ते मुद्दम आज हांगा आयले आनी तांचोय आदार आमकां हाजे फुडें आमच्या पंचायतीक लागतलो तेन्ना आमकां तांणी वेळोवेळी आमकां आदार करचो अशें हांव तांचे लागीं मागता. तशेंच केपेचे आमचे प्रमोद सावंत हांकांय हांव ह्या वेळार हांचे बी उपकार मानता. कारण ते आमकां सदांच आमच्या खोला पंचायतीची कितेंय कामां घेवन जर गेली तर तांचो सदांच आमकां आधार आसता.
सदांच आमकां ते आदार करतात आनी आमकां आमच्या डेव्हलपमेंटा खातीर ते सदांच मुखार असतात. तशेंच पार्टीचे अध्यक्ष श्री दामू नाईक हांकांय हांव ह्या वेळार देव बरें करूं म्हणटा आनी तांणी आमकां हाजे मुखारय बी असोच आदार आमकां करचो पंचायती खातीर अशें हांव तांचे लागीं मागता. आनी मेन म्हणल्यार म्हजे गांवचे सगळे लोक जे म्हाका सदांच सपोर्ट करतात आनी तांच्या सपोर्टाची म्हाका सदांच गरज आसा, तांचे बी हांव ह्या वेळार सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तांचे लागून आज हांव ह्या पदार पावला. सो तांकांय बी हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचो सपोर्ट म्हाका असोच प्रत्येक वेळार प्रत्येक खिणाक म्हाका जाय पडटलो अशें हांव मानता. आनी ही एक जबाबदारी म्हजेर पडला, ती एक सत्ता मानिनासतना हांव एक ही जबाबदारी म्हणून हाजेर काम करतले आनी गांवाचो विकास करपा खातीर फुडें सरतले. जावं तुगेलो आतां ड्रीम प्रोजेक्ट सरपंच पंच आशिल्लें तूं, सरपंच जावन तुज्या हातीन जावपाचो, तुगेलो तगले खंयचो प्रोजेक्ट आहा? प्रोजेक्ट म्हणल्यार आतां कितें आमची चालू आसा पळय कितें डेव्हलपमेंटाची कामां, आमची बिल्डींग आसा ती सद्या चालू आसा काम ताजें. सो ते कंप्लीट करून घेवपाक फुडल्या टेन्युअरा भितर हांव ते कंप्लीट करतलें. आनीक सरावंडींग पेवर्स कंपाऊंड सगळे तातूंत कामां भितर आसा ते हांव कंप्लीट करून घेतलें. बरें, अशें कितें आसा कामां की तुमकां करपा जाय आशिल्ली पंचायती, कारण टॅक्निकल गजाली लागून अडोन उरलेली अशें कितें आसा? आमकां एक उदकाचो एक व्हडलो प्रॉब्लेम आसा खोला गांवांत, तर तो ताजे खातीर आमी हें बी केलां. हांगा कुडय टू काजूमळ आमी न्यू पायपलायन घालपा खातीर आमी फायल ऑलरेडी घाल्या, ताजी चालू आसा प्रोसिजर, ते जातले रोखडे. आनी शेळप आसा पळय तातूंत न्यू रिप्लेसमेंट ऑफ पायपलायन एक घाल्या, ताजे बी प्रोसिजर चालू आसा. ओके. आनी एक मेजर प्रॉब्लेम तुमचे गांवच्या लोकां कडल्यान आयकल्लो तो म्हणल्यार हायवे लागून तेंच्या घरांचेर सक्रांत येवपा आसा, कांय जाणां दुकानां वयता, घरां वयता, सो हेजेर कशें कितें नदरेन पळयतलें? हय, कितें हो एक बरो व्हडलो विशय आसा. सो तो विशय आमी ग्रामसभेक घालून आमच्या गांवच्या लोकां कडेन ताजेर डिस्कशन करून आमी मागीर ताजेर निर्णय घेतली. सर तुमी कसो हँडल करतलो? वेळ येयलो जाल्यार लोकां बरोबर रावचें पडल्यार लोकां बरोबर रावतले? न्ही, लोकां बरोबर रावपा म्हणल्यार हे पळय, ही कोर्टाची ऑर्डर आहा ती सो मोठो कोर्टान घेतली ऑर्डर, ही गव्हर्मेंटाची हे न्ही. कोर्टान डायरेक्शन दिल्या, कलेक्टराचे हाजे परवानगी मामले, डेप्युटी कलेक्टर, तलाठी सर्वे करता चालू आहा. पूण हे आमी अनेक पॉयंट आमचे उलोवपी जाल्ले, आमच्या कोर कमिटी भितर सुद्दां आमी डिस्कस केल्ले आहा की अशे पद्दतीन जर आमी तलाटीचें इन्स्पेक्शन करता, कोर्टाचो आदेश हा खरो, पूण त्या प्रमाणे जर एक्शन घेवपाक गेले जाल्यार कितली तरी घरां वयतली. की ग्रामीण गांवांनी जी घरां आसात ती आपले अशी खंय तरी कन्वर्शन करून सेटलमेंटाकच बांदलेली अशी घरां जातात, ती प्रत्येक आपल्या जाग्यार बांदलेली आहात. काही ऑर्चर्ड लँड आसतली आनी कितें आसतली, आपली ज्या कडेन जागो आहा ते घर बांदलेले आसात. पण तशें जर इलिगल म्हणल्यार गांवचे गांव इलिगल म्हणचे पडटले. थंय खंय तरी सरकारान सोल्युशन काडचें पडटलें, आमी उलोवप जाल्लें आसा. आनी तेजेर जरी कोर्टाच्या आदेशा जरी इन्स्पेक्शन केलें सगळें जालें जाल्यार सो तेजेर कोणाचेरच कांय तरी हें जावचें ना, हानी जावचें ना, हें सरकार प्रिकॉशन घेतलें, ही खात्री आमकां. हानी जावपा ना म्हणटा तुमी? हानी जावचें ना म्हणजे जशें कोणी जर आतां जे इलिगल म्हणटा पळय न्ही, जर आमी गांवांनी घरां आसात ती घरां जर तुमी TCBच्या हातूंत पळयत जाल्यार गांवाचे गांवच आसतले न्ही. हायवे लागून म्हणटा तुमकां? हायवेक लागून जाल्यार सुद्दां ती घरां म्हणजे तशी सरसकट सगळ्यांची घेवप जाल्ली आसा. हायवेक आतां ही आतां हायवे लागून घेता खरी, पूण बाकीचे सुद्दां आतां तलाठी पळयता आसतना खंयची सगळीं घरांनी घेतात. म्हणजे जे इलिगल घेता आसतात ते सगळे पण घेतात, पण ज्या कडेन इन्स्पेक्शन केलें आनी रिपोर्ट दिलो म्हणून तेजेर सरकार विचार करतलो न्ही. आनी सरकार तशें सेवा म्हणलेली आहा, आपली हें जाल्यार सुद्दां थंय कसो तोडून काडून तांकां सेव करप किंवा कसो सांबाळप तें सरकार करतलें, ही आमकां खात्री आसा. लोकांक सांबाळपाचो प्रयत्न जातलो म्हणटा? आसतलोच.